अशें सरा कडेन मानिल्लें आसा। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणल्यार आज आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी वॉटर टुरिजमाचेर खूब भर दिता। तेन्ना आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगलां की पयलीं पासून आमी आयकता की मुरगांव टू दोनापावल एक सीलिंग करचो नाल्यार आनी कितें करचें। सो आमी मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट केला जी वॉटर मेट्रो येतली ती पयली वॉटर मेट्रो आमच्या वास्को भितर फ्रॉम मुरमुगांव टू दाबोलीम हांगा दोनापावल स्टार्ट जावची, जाणे करून आमच्या रस्त्यांचेर लोड कमी जातलो आनी लोकांक फ्री बरो ट्रान्सपोर्ट फास्ट ट्रान्सपोर्ट कन्विनियंट ट्रान्सपोर्ट मेळटलो। मंत्र्या कडेन मागता की तुमी वास्को आमचे एंडाक पडटा म्हणून आमचेर चड कोण लक्ष दिवपाक वचना, पूण तुमी लक्ष प्रत्येक टायम आमचेर दिल्लें आसा, आमकां प्रत्येक मदत केल्ली आसा, म्हणून तर तुमचे कडल्यान आमची अपेक्षा वाडल्या। आनी खंय तरी आमकां दिसता की वॉटर मेट्रोचो पयलो प्रोजेक्ट जो गोंयांत येतलो तो मुरमुगांव टू दोनापावल हो रूट जावचो। सो हॉटेल शॉर्टेजीस उणी जातले ऑर उदकाची सप्लाय मेळटली ना? म्हाका दिसता जेन्ना आमी सरान ताबो घेतलो हांवें इमिडिएटली सांगिल्लें आनी हो सरकार क्वीक एक्शन कशी घेता ती आमकां कळून येता की आमकां 75-77 MLD येता। आतां सद्याची पोजिशन पळोवपाक गेल्यार ती रोखडीच 80-82चेर पावल्या, पूण आमकां परत एकदा एसेसमेंट करून पॉप्युलेशन वायज मातसो तो आनी इल्लो वाडोवचो पडटलो। ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केला की ह्या 2-4 दिसां भितर ते परत एकदा येतले, सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटा बरोबर मिटींग घेतले आनी आमकां पुराय खात्री आसा मंत्री कोण काम करपी आसा कसो करतलो हें आमकां खात्री आसा आनी आमचे मुरगांव तालुक्याचे उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले हें म्हाका कळटा। काम स्टार्ट जातलें आनी ताका पासून आमी दिव्यांग फ्रेंडली तो स्वतंत्रपद जातलो हाची पुराय काळजी घेतल्या, तशें डिझायनूय तसोच केल्लो आसा। सो दीस गव्हर्मेंट हो दिव्यांग फ्रेंडली गव्हर्मेंट आमी पुराय करतात आनी सगळ्या कडेन जंय कमी आसा थंय पुराय करपाचें। आमी परत एक फावटी इवॅल्युएट करतात। आमी एक प्रकल्प दिल्लो आसा सेंटराक जो आमी वॉटर मेट्रो म्हणून करतात। त्या हातूंत भितर एखादे वेळ आमकां रोरो फेरीज ह्यो दोनापावल टू पणजे जाले जर जाय इट वील इज दी ट्रान्सपोर्ट सिस्टम, रस्त्यावेलो ताण कमी करतले, रस्त्यावेले ट्रॅफिक कमी करपाचे आमच्या कन्सिडरेशना भितर आसा एंड डेफिनेटली हांचे सगळ्यांची मागणी आसा जर जायत वी वील लूक अपॉन दॅट। We will take the information and necessary things to improve upon the supply of water, and if it is an obstruction creating problems for the people, we will try to get a solution on that. आमी आमच्या घरान भितर एखादे वेळ दिव्यांग आसा जर जायत जाल्यार ती स्टिग्मा लावन घेनासतना कमतरता पळयनासतना आमचे सगळे इन्फॉर्मेशन सेन्ससा भितर दिवपाचें, जाणे करून एक अर्ली डिटेन्शन जालें जर जायत जाल्यार दिव्यांगांतल्यान भायर पडपा खातीर जे मेडिकल एड्स लागतले, मेडिकल ट्रिटमेंट लागतलो किंवा ताका एक एसिस्टिव्ह डिवायसीस लागतले, इनोवेटिव्ह डिवायसीस लागतले, हे सगळे जर दिले जर जाय ते दिव्यांगांतल्यान भायर येवपाक शकता। म्हणजे ती एज जाता तेन्ना एखादे वेळ उलोवपाक येना, उशीर जाल्लो आसा, आयकुपाक येना म्हणून जर लोकांक आमच्या पेरंट्सांक कळ्ळें किंवा ताका आनी कसलेय जर सिम्पटम्स आसा जर ते अर्ली डिटेक्शन जाले जर जाय तातूंतल्यान भायर सरपाचे खूब चान्सीस आसा। म्हणून म्हज्या पेरंट्सा कडेन मागणी आसा की अशें कमतरता समजनासतना मुखार येयात आनीक आमचे हे ट्रिटमेंट जावं डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क सादात आनी तातूंतल्यान कावन्सिलींग जातलें, तातूंतल्यान ट्रिटमेंट जातलें, तातूंतल्यान बरे डिवायसीस येतले आनी तातूंतल्यान ते भायर पडपाक शकता। हांव एक मुरगांव तालुक्यान भितर परत एक फावटी सगळे इंजिनियर्स घेवन येतलो आनीक आमचे जे लोकप्रतिनिधी आसात तांकां घेवन येतलो आनीक जे तांचे पेंडींग प्रकल्प आज अडखळून उरलेले आसात ते परत एक फावटी मार्गाक लावन मुरगांव तालुक्याक भितर कसलेच प्रकारची उदकाची शॉर्टेज येवपाक जायना हाचेर परत एक फावटी सगळी डायरेक्शन दितलो। आनीक म्हाका दिसता की येता ते 1.5 वर्साच्या भितर मुरगांव तालुक्यांत कमीत कमी 18 तास उदक येवपाक जाय हे प्रयोजन आमी करतले। मुरमुगांव तालुक्यान भितर सेवा पखवाडा म्हणजे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान 15 दीस आमचे सगळे सेवेचे प्रयोग हे आसात भारतीय जनता पार्टीचे ते आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतात। खंय तरी क्लिनिनेस ड्रायव्ह, खंय तरी आमचे वॉटर बॉडीज क्लीन करपाचे, खंय तरी आमच्या दिव्यांगां खातीर काम करपाचें आनी कितें वर्कशॉप करपाचें, कौशल्य करपाचें, महिला खातीर काम करपाचें। म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे 4 प्रमुख कार्यक्रम म्हणजेच आमचे महिला सशक्तीकरण, आमचे युवा सशक्तीकरण, तशेंच गरीब कल्याण आनीक आमचे कौशल्य आसतले, दिव्यांग आसतले, अशा अनेक क्षेत्रां भितर महिलांक मुखार हाडप, युवा शक्तीक मुखार हाडप, गरिबाचें कल्याण करप, दिव्यांगां खातीर एड्स एप्लायन्सीस दिवप
ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत हो कार्यक्रम आमी आयज मुर्मुगांव तालुक्यान भितर केल्लो आसा। गोंयच्या प्रत्येक तालुक्या भितर दिव्यांगाचे कॅम्प आमी लायले आनी तातूंतल्यान आमचे जे दिव्यांग भाव भयणी आसात तांच्या आयुश्यान भितर सादारणता एक बरो सन्मानाची वागणूक आनीक तांकां दिव्यांगाचेर ओवरकम करपा खातीर जे डिवायसीस लागता, एप्लायन्सीस लागता, इन्स्ट्रुमेंट लागता, इम्प्लांट लागता, हे सरकारा तर्फे दिवपाचो प्रयत्न करतात। आयज आमचे मदीं आमचे वास्कोचे आमदार श्री दाजी साळकर आसात, हातांत संकल्प आमोणकर आमचे मुर्मुगांवचे आमदार आशिल्ले, तशेंच आमचे गुरुप्रसाद पावसकर दिव्यांग कमिशनर आसात, तशेंच सुखाजी सर जे जांचे कडेन ही जबाबदारी दिल्ली आसा, आमचे चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर, शमी साळकर, चोपडेकर, कावन्सिलर्स आसात, ह्या सगळ्यांच्या प्रयत्नांतल्यान आज सुंदर असो कार्यक्रम ह्या मुर्मुगांव क्षेत्रांत भितर जाल्लो आसा। परत एक फावटी असे कार्यक्रम आमचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जे जावपाचे ठरलेले आसा 9, 10, 11, 12 पणजे हांगा आयनॉक्स आसा ती ESCच्या कॉम्प्लेक्सान भितर ती म्हाका दिसता हजारांनी लोकांक परत एक फावटी हे एड्स एप्लायन्सीस डिवायसीस आमी परत एक फावटी उपलब्ध करतले म्हणून गांवागांवान वचपाचे आनी गांवच्या सगळ्या दिव्यांग लोकांचे सर्वे करप आनीक एक सेन्सस निर्माण करप, एक डेटा कलेक्शन करप आनी तातूंतल्यान परत एक फावटी दिव्यांगा खातीर अनेक अभिनव असे प्रकल्प संकल्प घेवन आमी येतले। परत एक फावटी हांव दाजी साळकर आनी संकल्प आमोणकर हांणी हो कॅम्प घडोवन हाडलो म्हणून तांच्या मना काळजांतल्यान खूब खूब आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी जाणे हालींच 17 तारखेर आपलो वाडदिवस हे केलो, त्या निमित्तान एक सेवा पखवाडो म्हणजे 15 दिसांचो कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक हातून करत आसा आनी खूब बरें दिसता। आमी आमचो ऑनरेबल CMचो बर्थडे सेलिब्रेट न करता लोकां भितर वचून तांची सेवा करप आनी तांकां जाय त्यो वस्तू दिवप नाल्यार तांची सेवा करप हेच आमचें ध्येय आसा। आनी त्या अंतर्गतूच कालूच तुमी पळयलें की स्वस्थ नारी सशक्त परिवार हो आमी कार्यक्रम केलो। पयर आमी क्लिनलीनेस ड्रायव्ह केली, रोखडोच हेल्थ कॅम्प आसा, मागीर ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा, फाल्यां फिट इंडिया मुवमेंटा अंडर रन आसा। आज दिव्यांगा खातीर मोठ्या प्रमाणात म्हणजे एक 60-70 लोकांक आमी आज हांगा व्हीलचेअर्स दिता, हियरिंग एड्स दिता, वॉकर्स दिता, वॉकिंग स्टिक्स दिता, म्हणजे अश्यो खुबश्यो गोश्टी 1000 लोकांक 1000 लोकांक एम्प्लॉयमेंट म्हणजे सगळ्या हातूंतसून आमी फक्त समाजा पर्यंत पावोवपाक करता, लास्ट मनशा पर्यंत पावोवपाक पळयता। जंय आमी पयलीं म्हणजे कोणूच पावनाशिल्ले तो आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आमी अंत्योदय म्हणटात ना लास्ट मनशा पर्यंत पावोवन आमी घराघरांनी वचून आमी हे तांकां पावोवपाचो प्रयत्न करता। हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचें खरोखरच अभिनंदन करता जेन्ना पसून तांणी ह्या हाचो ताबो घेतला सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो आनी ह्या हाचो स्टेट कमिशन फॉर डिसेबिलिटीज बी ताचो ताबो तांचे कडेन घेतला तेन्ना एक रेवोल्युशन म्हणटा तशें गोंया भितर जाल्लें आसा। आमी पयलें की हाचे पयलींच आमी केन्ना आयकूंक पसून ना की दिव्यांगा खातीर कितें कार्यक्रम जाताले म्हणून, केन्नाय एक दीस दोन कोणी व्हीलचेअर दिताले आनी ते सोंपताले थंय विशय। पूण आज ह्या दिव्यांगा खातीर आज आमी स्पेशल ऑलिंपिक्सा खातीर ऑनरेबल मिनिस्टर स्वता थंय वचून म्हणजे स्वता आपल्या बोल्सांतले पयशे खर्च करून तांचे खातीर ती सेवा थंय केली। आमी पर्पल फेस्ट करता जाणे भितर गोंयभरांतल्यान न्ही देशभरांतल्यान लोक आज थंय येवन ताचो फायदो घेतात वेगळे वेगळे उपक्रम हातून। आमी वर्ल्ड चेस चॅम्पियनशीप डिसेबल्डां खातीर आज गोंया भितर हाडली आनी आमकां सगळ्यांक तांणी दाखोवन दिलें। आज आमी दिव्यांगा खातीर हें करतात, व्हडली सर्वे जावपाची आसा ती चालू आसा, म्हणजे आयडेंटिफाय करून तांकां प्रत्येक जाणांक जे कितें तांकां वस्तू मेळपाक जाय नाजाल्यार तांकां कितें गरज आसा ते पावोवपाचो प्रयत्न करता। त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचें खरोखरच मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता। आमचे ऑनरेबल CM डॉ प्रमोद सावंताचें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक लास्टाक खंय गेले की तांचो सपोर्ट नासले जाल्यार हे सगळ्या गोश्टी जावंक शकना आनी त्या खातीर आज हो सेवा पखवाडा जो आसा तो आमी लोकां मदीं सेलिब्रेट करता, लोकांच्या गरजू कितें आसात ताजे भितर आमी सेलिब्रेट करता। हांगा गुरुबाई पावसकर आसा जो स्टेट कमिशनर आसा आमच्या पर्सन विथ डिसेबिलिटीचो, एक सुंदर काम आज दोनूय मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर आनी स्टेट कमिशनर करता आनी ह्या हाचो फायदो म्हणजे आज सगळ्या दिव्यांगांक तर जाताच पूण आमकां पसून एक खंय तरी लोकां पर्यंत पावपा खातीर तांची सेवा करपाची संदी मेळटा। हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचें परत एकदां अभिनंदन करता। गुरू पावसकर जो स्पेशली हो डिपार्टमेंट असो आसा की हो डिपार्टमेंटान पेशन्सूय खूब जाय आनी तुका पयलीं उमेद आसपा जाय तांच्या खातीर कितें करपा खातीर। ह्या दोनूय म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टराच्या अंडर लिडरशिपीच्या अंडर गुरू पावसकर सर आनी ते एक सुंदर काम गोंया भितर आज चलिल्लें आसा, ताचें हांव अभिनंदन करता। आनी हाचेय फुडें आमी तांचे कडेन मागला की अशेंच जे सर्वे जातकूच
जे जे हांकां कितें गरज आसता जाल्यार डिवायसीस घेवपाचे आसा ते घेवपाचे. आमचे कमिशनराचे कारण हे उपक्रम राबयत आसतना आपलो स्वताचो टायम वेळ बाकीचे सगळे नियोजन आयोजन प्रायोजन हे सगळें तांचे मार्फत जाता. पूण आयज संपूर्ण गोंयांत भितरच न्हय संपूर्ण म्हाका दिसता भारतभर हे गोंयचें नांव जाल्लें आसा की एक मॉडर्न स्टेट दिव्यांगां खातीर म्हणून. आनी म्हाका बरें दिसता आमी इंटरनॅशनल कपल फेस्ट 2 केली एक म्हणजे तातूंतल्यान आयज तिसरे इंटरनॅशनल कपल फेस्ट जाता. सादारणचे 25-30 देश हातूंत भितर पार्टिसिपेट जातले. इतर देशांनी प्रगतशील राज्यांनी राष्ट्रांनी जे उपक्रम जाता त्यो बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस आमी शेअर करपा खातीर इतर राज्यांनी बऱ्यो पॉलिसीज आसात त्यो शेअर करपा खातीर इतर राज्यांनी एसिस्टिव्ह डिवायसीस आनी टॅक्नॉलॉजी भितर नवे कितें आयिल्ले आसात ते सगळे एक्सचेंज करपा खातीर इंटरनॅशनल कपल फेस्ट आमी हांगा केल्ले आसा. इंटरनॅशनल कपल फेस्टाच्या दरम्यान आमच्या सगळ्या राज्यांतले जे सेलिब्रिटीज आसात दिव्यांगा मदले जे बरे गायक आसा बरे डान्सर्स आसात जे कोणी बरे डॉक्टर्स आसात जे कोणी बरे मॅन्युफॅक्चर डिवायसीस करतात ह्या सगळ्यांचो सन्मान आणि ताचे मोठे प्रदर्शन आणि टॅक्नॉलॉजीन भितर आयज आमी कितें मुखार सरलेले आसात दिव्यांग भाव पसून आपल्या दिव्यांगाचेर मात करपा खातीर ताका लागपी इक्विपमेंट डिवायसीस बाकीचे सगळे हे आयज आमकां उपलब्ध जातले ते इंटरनॅशनल कपल फेस्टान भितर. म्हणून आमच्या एक उपक्रम आसात आमी तुमच्या प्रत्येकाच्या घराघराकडेन येतले. त्या घरांत भितर दिव्यांग आसूं नासूं पूण ताची चवकशी करतले. अर्ली डिटेक्शन म्हणटा तें एक अत्यंत म्हत्वाचें पावल आसा. आमच्या घरांत भितर एखादे वेळेस सिम्पटम्स आसात की ते भुरग्याक उलोवपाक येना त्या भुरग्याक सादारण ते दिसना त्या भुरग्याक एखादे वेळ आयकूंक येना जाल्यार योग्य वेळार जर आमी निर्णय घेतलो योग्य वेळार जर ताका उपचार दिले जर जायत जाल्यार त्या दिव्यांगांतल्यान ताका भायर सरपाक मेळटा. पूण कांय वेळार पॅरंट्स कितें करतात की समाजा भितर ताका कमतरता दिसता की आपल्या घरांत भितर दिव्यांग आसा पूण तो मानपाक तयार जायना आनी तो वेळ गेल्लो आसता. म्हणून आमचे प्रयत्न आसात की गांवांत घरा वचून ताचे सर्वे करप आनी तांकां कितें जाय कितें नाका हें घेवप. आयज आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे आशिर्वादान आनी आमचे जे आदरणीय पंतप्रधान आसा नरेंद्रजी मोदी हांणी संकल्प केल्लो आसा आणि त्या संकल्पांतल्यान एक प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र म्हणून आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीन भितर स्थापन केल्लें आसा. जाणटे जे लोक आसात तांकां एखादे वेळेस शुगर आसता आनी एखादे वेळेस पांय एम्प्यूट जातात किंवा बाकीचे कसले तरी रोग जातात जाणे करून ताचे नियंत्रण येता आनी ते डिसेबल जातात. ह्या डिसेबल लोकां खातीरय आयज व्हीलचेअर आसतली वॉकर आसतले स्टिक्स आसतले हे सगळे आमचे जे कितें इक्विपमेंट्स आसात ते मेळपाची वेवस्था ती केल्ली आसा. एका वर्साच्या भितर म्हाका दिसता की 4 कोटी रुपयांचे आमी आज साहित्य डिस्ट्रिब्युशन केल्ले आसा. पयर आमी गेले म्हयनोभर सगळे तालुक्यांनी कॅम्प्स लायले. हो एक कॅम्प न्ही म्हाका दिसता हो हांव मिनिस्टर जाल्ले हातूंत भितर 3रो कॅम्प आसा ह्या मुरगांव तालुक्यान भितर. ते इक्विपमेंट्स तुमकां येतले. प्रत्येक संपूर्ण गोंयभर हांव आनी म्हजे कमिशनर गुरू पावसकर हे स्वताच वचून ते कॅम्प लायिल्ले आसात आनी तातूंतल्यान जे इक्विपमेंट्स आसात ते आमी आयज दितात. म्हणून ज्या वेळार आमकां संदी मेळटा त्या त्या गांवांत वचपाचें ते लोकांक तुमी एकटे ना तुमचे बरोबर सरकार आसा तुमचे बरोबर डिपार्टमेंट आसा हो तांकां एक विश्वास दवरपा खातीर आनी तांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावन तांच्या जिवनान भितर सुख शांती समृद्धी हाडपा खातीर आनी तांकां दिलासो दिवपा खातीर आमी आयज करतात. गोंय एक अशें राज्य आसा ज्या राज्यात आयज संपूर्ण देशांतली सगळीं राज्यां संपूर्ण देशांतले सगळे मिनिस्टर संपूर्ण देशांतले सगळे जे कमिशनर आसात ते पळयतात आमचे बरें की गोंयान भितर इतके बरें सुंदर अशें काम दिव्यांगा खातीर जाल्लें आसात. त्या दिव्यांगाचे कार्य ताची प्रेरणा घेवन आयज आमी कन्सल्टन्सी पासून दुसऱ्या राज्यांनी दितात की दिव्यांगा खातीर आमकां एक्सेसिबिलिटी मोडाचेर आमच्या स्कुलांनी तांकां ज्यो आवश्यक गरजो आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो करपा खातीर हे सगळे आमी तांचे पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतात. हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा आमचे हे कावन्सिलर्स आसात तांकांय बी आनी तांचे कडेन एक जबाबदारी दिता. तुमचे कडेन आमचो एक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो मनीस आसा जो हांगा म्युनिसिपालिटीन भितर बसता. त्या मनशाक घेवन तुमी तुमच्या वार्डाचो सर्वे करप आनी त्या सर्वेंतल्यान जे जे दिव्यांग आसात
तांची एक यादी करप आनी त्या प्रत्येक दिव्यांगाचे एक इम्पॉर्टंट असो डेटा कलेक्ट करप. ताचें नांव आसतलें, गांव आसतलें, आवय आसतलो, बापूय आसतलो, ताचो वाडो आसतलो, ताची पंचायत आसतली, ताचो वार्ड आसतलो, ताका दिव्यांग खंयच्या क्षेत्रांत भितर दिव्यांगता आसा, ताका कितली पर्संटेज आसा, ताचें एज्युकेशन कितलें आसा, ताका हॉबी कितली आसा, ताची आवड कितें, ताचें कौशल्य कितें, हे सगळो डेटा तो घेवपाचो आनी ताचे नंतर एखादे वेळी ताका जॉब दिवपाक शक्य कोणी आसा जाल्यार ते जॉब हे लावपाचे, मेळावे लावपाचे, तातूंतल्यान ताका एक स्वताक आधार, स्वताच्या पांयाचेर उबे करपा खातीर ताच्या आंगान भितर कौशल्य कितें आसा, त्या कौशल्यान भितर एखादे वेळी ताका स्पोर्ट्साची आवड आसा जाल्यार स्पोर्ट्साक ताका ट्रेनिंग दिवन एखादे मोठे मोठे टुर्नामेंट खेळून ताका कितें तरी मेळोवन दिवपाचें हें कार्य आमी करपाक सोदता. म्हणून तुमचे सगळ्या लागीं मागता, तुमच्या घरा कडेन ज्या वेळार आमचे मनीस येतले, तुमचो कावन्सिलर येतलो, त्या वेळार संपूर्ण म्हायती दियात. त्या वाड्याचेर एखादे वेळ आनीक दिव्यांग आसा पूण आवय बापूय सांगपाक सोदना जाल्यार पसून तुमी ती दिवपाक जाय, जाणे करून एखादे वेळ मेडिकल ताका ट्रिटमेंट जावपाक जाय, बरे बरे डॉक्टर ताका उपलब्ध करून दिवपाक जाय. जर त्या दुयेंसाचे किंवा त्या दिव्यांगतेचे आमकां स्पेशलायझेशन हांगा ना जाल्यार एखादे वेळ ताका चेन्नय व्हरपाक जाय, बेंगलोर व्हरपाक जाय. ह्या सगळ्यो सुविधा जर निर्मिती जातली जर जाय जाल्यार आमकां परत एक फावटी हे सगळे सर्वे अत्यंत गरजेचो. म्हणून चड वेळ घेना, परत एक फावटी तुम्ही सगळ्यांनी जे कितें आमचे कडेन शक्य आसा ते आमी तुमचे कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करतात. गोंय सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आयज इतके बरें काम सगळ्या क्षेत्रांनी करतात आनी म्हजें एक काम करपाचो हें पळोवनच आयज आनी एक म्हत्वाचें खातें कांय दिसां पयलीं मुख्यमंत्र्यान म्हजेर विश्वास दवरलो आनी तें दिलें म्हणजे जलपेय. म्हणजे उदकाची समस्या तुमकां येवपाक जायना. वास्को शारान भितर दाजी सांगता म्हाका एक मिटींग घेवपाक जाय आनी आमकां 24 तास उदक दिवपाची सोय करपाक जाय. त्या दृश्टीकोनांतल्यानय हांव रोखडोच एक 10 दिसां भितर हांगा सगळ्या इंजिनियर्सांची मिटींग घेतलो. उदकाच्यो समस्या कितें आसात ह्यो पळोवन तुमच्या घरा कडेन नियमीतपणान उदक म्हणजे पावोवपाचें हें कार्य आयज आमी घेवपाक जाय. म्हाका खबर आसा की आमचे कडेन भरपूर प्रमाणात उदकाचो सांठो आसा, फक्त ताचें डिस्ट्रिब्युशन वेवस्थीत जावपाक जाय. कोण एकटो इन्फ्लुएन्शियल आसा म्हणून सगळे पायप कोणान त्या सायडीन सोडपाक जायना. ताचेर आळाबंदी हाडून सगळ्यांक सामान्य रितीन उदक पावपाची वेवस्था आमी करुया. परत एक फावटी तुमी आमच्या एक ल्हानशा उल्याक मान दिवन हांगा आयिल्ले आसात. हांव मन काळजांतल्यान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे मुख्यमंत्री आसात, जे खंबीरपणान आमच्या डिपार्टमेंटाच्या फाटल्यान आपले सगळी शक्ती लायतात आनी मोठ्या प्रमाणात दिव्यांग क्षेत्रां भितर काम करपाक आमकां प्रेरणा दितात. म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत तशे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आनी आमचे सेंटराचे युनियन मिनिस्टर आसतले रामदास आठवले, MOS आसतले किंवा आमचे डॉक्टर वीरेंद्र कुमार आसतले, ह्या सगळ्यांचे मन काळजांतल्यान खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. कारण तांच्या प्रेरणा, तांची उर्जा, तांची शक्ती, तांचे गायडन्स घेवनच आमी सामान्य लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करतात. आमचे डिपार्टमेंटाच्यो डायरेक्टर वर्षा नायक म्हणून अत्यंत एक कार्यक्षम अशे ऑफिसर आमकां मेळिल्ले आसा. आमचे दिव्यांगाचो एक कमिशनराचो सेक्रेटरी ताजीक म्हणून स्वता दिव्यांग आसा, तो आमकां सगळे मार्गदर्शन करता. डिपार्टमेंट अत्यंत बरे रितीन अत्यंत एफिशियंटली सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाचे प्रयत्न करतात. म्हणून तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी सहकार्य करचें आनी सगळ्यांनीच ह्या कॅम्पेनिंगा भितर आमचे भितर सामील जावचें आनी गोंय राज्य एक समृद्ध राज्य, दिव्यांग क्षेत्रा भितर प्रगतशील अशें राज्य आनी ज्या क्षेत्रांतले दिव्यांग आसात ते आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपा सारकी ताकद तांचे मदीं निर्माण करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य अपेक्षीत करता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. सगळ्यात पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा सुभाष सराक आनी आमचे कमिशनराक की तुमी हो प्रोग्राम आज खंय तरी ह्या तालुका खातीर वास्को भितर घडोवन हाडलो आनी खरोखरच दिव्यांगा खातीर आज जे गोंयांत काम चालू आसा म्हाका दिसता हाजे पयलीं हें केन्नाच नाशिल्लें. म्हणजे आमी इतलीं वर्सां हांवूच जालो पॉलिटिक्सान आतां 30-40 वर्सां आसा पूण एक दीस पसून हांवें खंयचे दिव्यांगा खातीर कार्यक्रम जाल्लो केन्नाच पळोवना. आनी हें करता आसतना म्हणजे एक हो डिपार्टमेंटूच म्हणजे योग्य हातार आसा. म्हणजे ऑनरेबल मिनिस्टर आनी कमिशनर हांच्या बऱ्या कॉम्बिनेशनान आज बऱ्यो कार्यावळी, बऱ्यो येवजणी, बरें डिस्ट्रिब्युशन आज दिव्यांगा खातीर जाता हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. आज हो प्रोग्राम आज एकूच न्ही, हाजे पयलीं हांगा सड्यार एक कार्यक्रम जाल्लो जाचे भितर आमी दिव्यांगा खातीर असले हाजें वांटप केल्लें आसा आनी खंय तरी दिव्यांगाक खंयच सोसायटीन
निश्चय न्ही की आपूण एक दिव्यांग आसा म्हणून. त्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक जाण ह्या कमिशनरा भितर आनी मंत्र्या भितर ते प्रत्येक हे पळयत आसा की डिसेबिलिटीज कोण आसा तांची सर्वे जावची, तांच्या बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी तांकां बेनिफीट मेळचे, तांकां स्किम्स मेळच्यो, हे सगळें ते पळयत आसता आनी त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. आज सगळ्यान म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे ते आज दिव्यांगां खातीर गोंयांत जाता ते पर्पल फेस्ट. म्हणजे ह्या पर्पल फेस्टाक आमी सगळेच जाण वांटेकरी जाल्ले आसा आनी आमी पळयल्ले आसा ते दिव्यांग कशे म्हणजे तोंडार हांसरो दवरून आपले कितें एक कमीपणां आसून पसून ते दाखयनासतना जगाक एक आमकां सगळ्यांक एक दिशा दाखयता. आज आमी घटमूट आशिल्ले मनीस एकदां आमी आपली तकली उसळटा, पांय दुखता आनी कितें म्हणून आमी कितें कितें नाटकां करीत आसतात आनी आमी कामचोरपणां अशीं करतात. पूण त्या दिव्यांगाक पळयतकूच खंय तरी एक इन्स्पिरेशन जाता. म्हणजे कोणाचे दोनूय हातूच ना, कोणाचे दोन हात ना, दोन पांय ना आनी तो तोंडार हांसरो लावन आपलें काम करता आसतना इतलें बरें दिसता आनी तांकां फूल सपोर्ट म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर हो प्रत्येक टायम करीत आसता. एक एकदां स्वताच्या बोल्सांतले पयशे घालून बसून तांच्या खातीर कामां केल्ली आमच्या मंत्र्याक हांव अभिनंदन करता. बर्लिन हांगा स्पेशल ऑलिंपिक्स आशिल्लें आनी तेन्ना मंत्री स्वता आपल्या पयशांनी खर्च करून तांकां थंय जेवण बिवण म्हणजे कांयच तांकां कमी पडची न्ही दिव्यांगाक ही स्वता काळजी घेवपी पयलो मंत्री म्हाका दिसता गोंयांत जाला सुभाषबाई फळदेसाय. आनी ताच्या खातीर असल्या मंत्र्यांक आमी आनी चड सपोर्ट करप आनी तांचें म्हणजे दिव्यांगांचें जें काम जालां तें आमी घरा घरा पर्यंत पावोवप म्हाका दिसता हे आमची सगळ्यांची गरज आसा. आनी तेंच न्ही आज पर्पल फेस्ट पासून आज ह्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी ताणें पसून ह्या पर्पल फेस्टाक एक बरें पर्पल फेस्ट जालें म्हणून ताणें डिक्लेअर केलें आनी ताजो उल्लेख पसून मन की बातांत तांणी केलो. हाचें पुराय श्रेय आमकां खरोखरच सांगता आमचे मंत्री सुभाषबाई फळदेसाय आनी गुरुबाई पावसकर ह्या दोग जाणांक वता. तांणी पर्सनली म्हणजे इतले दीस सकाळ ते 7 पर्यंत थंयच रावन तांची बारीक बारीक चेर कोणाक जेवण ना, कोणाक टॉयलेटीक वचपा जाय, कोणाक आनी कितें आसा तांची पुराय वेवस्था ही तांणी केल्ली आसा. पयले फावटी पसून गोंयांत म्हाका दिसता वर्ल्ड चॅस आमी पयले फावटी ऑलिंपिक्साचे वर्ल्ड चॅस चॅम्पियनशीप आमी गोंयांत हाडली. म्हणजे त्या मनीस चॅस खेळटा आसतना एक एकट्याक तर मानूच धरूंक येना आपली ती मानूच पडटा ताची आनी ताका धरपी एक मनीस आसता. म्हणजे असले प्लेयर पसून ताणें हाडून हांगा म्हणजे दाखोवन दिलें की आमची सरकार आमचो सरकार भारतीय जनता पार्टीचो सरकार ह्या दिव्यांगां खातीर खंयच्या लेवला पर्यंत वचूंक शकता, तांचे खातीर कितें करूंक शकता हें ताणें दाखोवन दिल्लें आसा. म्हाका तांचे बद्दल उलोवपा आसा जाल्यार खूब उलोवपा जाता पूण टायमाचो हें आसा तांकांय बी मुंबय वचपाचें आसा आनी त्या खातीर हांव परत एकदां सुभाषबाई फळदेसायचें अभिनंदन करता, गुरुबाईचें अभिनंदन करता. जें तुमी काम करता हें म्हाका दिसता देवाचें काम आज दोगूय जाण आमचे मंत्री आनी कमिशनर करतात आनी निस्वार्थीपणां तातूंत भितर तांकां कितें बेनिफीट मेळटा अशेंय ना. पण एकदां आमी कितें करता बेनिफीट आसलें जाल्यारूच तें काम करपा वता, हातूंत तांकां कसलें बेनिफीटूय ना. पूण एक आमचो सरकार भारतीय जनता पार्टीचो सरकार एक दिव्यांगां खातीर खंयच्या लेवलाचेर वचून कितें काम करूंक शकता हें म्हाका दिसता आमच्या हाचे कडल्यान शिकूंक मेळटा. हांव सर परत एकदां तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आमी पसून वास्को भितर आज आमचो आनी थोड्या दिसांनी स्वतंत्र पाताचें काम सुरू जातलें म्हणजे तो फुटपाथ पसून दिव्यांगां खातीर कसो फ्रेंडली जातलो हे पसून आमी काळजी घेतिल्ली आसा. ताचे खातीर आमकां गुरुबाईन आपल्याक जाता तितले एसिस्टन्स ते करता म्हणून सांगलां आनी अशें करून म्हणजे तुमच्या सगळ्यां खातीर भारतीय जनता पार्टी जें काम करता आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री जें काम आज आमचे करता म्हाका दिसता तें हाचे पयलीं केन्नाच जावना आनी त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा, तुमकांय बी देव बरें करूं म्हणटा की आज तुमी सगळे हांगा आयले आनी ह्या प्रोग्रामाची शोभा वाडयली. देव बरें करूं सुभाष सर की आज तुमच्या सारके मंत्री आज आमच्या सरकारा भितर आसात जे बरें काम करतातूच. बाकीच्या तांचे बाकीचे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट आसा. आमकां सगळे चडशे पयशे मेळटा ते ह्या डिपार्टमेंटांतूच मेळटा आनी आतां डिसेबिलिटी आनी आतां आमचो उदकाचो जे डिपार्टमेंट आसा तेंय बी आज खंय तरी तांचें बरें काम पळोवन सरकारान तांचे कडेन सोंपयल्लें आसा आनी त्या खातीर तुमचें देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन करूं म्हणटा आनी तुमी सगळे हांगा मुद्दम येदे मोठे संख्येन आयल्या खातीर तुमचे मनोगतांतले गोंय राज्याचो मंत्री आमचो मित्र बाब सुभाष फळदेसाय सर हांगा उपस्थित आसा. तशेंच आमचे वास्कोचे आमदार आमचे मित्र बाब गाजी साळकर, आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे चेअरपर्सन बाब
गिरीश बोरकर हांगा आसा, आमचो पावसकर सर हांगा आसा, आमचे सगळे उपस्थित मान्यवर. आयज खरेंच मना काळजांसून हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाईक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेणेन जी इनिशिएटीव घेवन आनी तेंच्या बरोबर आमचो पावसकर तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन आयज आमच्या मुरमुगांव तालुक्यात जो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा. आनी ह्या कार्यक्रमाच्या अंडर आमचे खुबशे लोक जे आसा, आमी स्पेशली तांकां दिव्यांग म्हणटा, जे थोडे आमचे बेड रिडन आसा, थोड्यांक जी गरज आसा इक्विपमेंटाची ते डिस्ट्रिब्यूट करपाक लागून जे आमकां तुमी आमच्या तालुक्यान हो प्रोग्राम घडोवन हाडल्या कारणान तुमचे खरेंच हांव आभारी आसा. आनी म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या सगळ्या ह्या तालुक्याच्या लोकांक मेळटलो. तेजे भितर मुरमुगांव जावं, वास्को जावं, दाबोळी जावं, ते आमचे कुट्टाळी जावं, तांकां सगळ्यांक हो बेनिफीट मेळटलो. आनी तेच्या लागून आयज तुमी सगळीं जाण हांगा येयलेले आसा, जो आमच्या सुभाष फळदेसाईच्या हेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर हे सगळे डिस्ट्रिब्युशन हांगा जातलें. तेच्या लागून परत एक हांव आमच्या मंत्री श्री सुभाष फळदेसाईचे आनी पावसकर सरांचे हांव खरेंच मना काळजांतून धन्यवाद आयोजीत केल्लो आसा. दिव्यांग सशक्तीकरण विभाग फर्स्ट टायम गोंया भितर माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्यांनी तो क्रिएट केलो. आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ सुभाष फळदेसाय आमी कितल्योय येवजण्यो ज्यो आसा दिव्यांग क्षेत्रा भितर त्यो फाटल्या एका वर्सा भितर लागू करपाचो प्रयत्न केला, घराघरांत पावपाचो प्रयत्न केला. आनी ताचो जो भाग आयज आमी तुमच्या मदीं आयिल्ले आसा. हे सोडून बाकीचे जे इक्विपमेंट्स, एड्स, एप्लायन्सीस जे कितें लागता ते आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आमचे परमनंट सेंटर आमी सुरू केला गोवा मेडिकल बांबोळी हांगा. थंय सुद्दां येवन तुमी घेवंक शकता. पण आमचो असो प्रयत्न आसतलो की प्रत्येकाच्या दारान वचून, घरा कडेन वचून जे कितें इक्विपमेंट लागता ताका मेळपाक जाय हो यत्न आमी केल्लो आसा. आनी ताच्या अंतर्गत आमी आयज माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आमी सगळे म्हणटा युग पुरुश आसा, महापुरुश आसा, तेंच्यांनी ह्या देशाक एक बरी दिशा दिल्या आनी तांचो बर्थडे सेलिब्रेट केलो. त्या बर्थडेच्या निमतान आमी सगळ्यांक हांव